भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापान आमकां पयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. आपणा सोरशी आमकां दवरल्या, आपल्या गोपांत आमकां वेंगयल्या. भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाऊ भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सोना सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सोरबोली सर्वेस्परा सोमेस भाग्यवंतांची गोठाय तूं. भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया, पॉल मिकी आनी तांच्या सांगात्यांक रोगसाक्षीपणाचे वाटेन सोमियाच्या खुर्साचो पाटलाव करूंक तुवें आपयले आनी तेच वाटेन सासणीक मोहिमेक पावयले. तांची खालती विणवणी मानून घे आनी तांचे वरी खुर्सायल्ल्या सोमियाचो पाटलाव करूंक आनी मोरापुर्यान बावार्द सांबाळून तुका विस्वाशी रावूंक तुजो देवीक आदार आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. हेब्रेमांक बरयलेले चिटीवेले वाचो. ज्या वरवीं आमी सदांकाल देवाक आमचो दिन वासनेचो योद म्हणजे ताचें नांव वाकाणटात त्या ओंटांचो मान गोपुया. एकामेकांक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा तें भागाक दवरूंक शिकात, कित्याक असले योद देवाक मानवतात. तुमचे वडील बार घेवन तुमचो सांबाळ करतात, कित्याक तांणी आपल्या वावराचो देवाक हिशोब दिवंक जाय. तो तांचें उतर आयकात आनी तांकां खालती रावात. हे भाशेन ते आपले वावर खुशालकायेन करतले, नाजाल्यार ते हास्कार सुस्कारतले आनी हें तुमच्या फायद्याक पडचें ना. साणे सासणाच्या कोराराच्या रोगतावरी शेळयांच्या वडट्या गोवळ्याक आमच्या सोम्या जेजूक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो. तोच शांतीचो देव सगळे तरेच्या बऱ्या कोन्यांनी आपली खुशी पाळूंक तुमकां तोयार दवरूं आनी जेजू क्रिस्ता उदेशी आपणाक मानतात तसली आमकां करूं.
ताकाच मोहिमा सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर हें. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. आनी एक पावट: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवीच्या तुजीं चोरवणां थंय म्हाका विसवतूं दिताय. थोंड उदका सरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान कोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां उबो. सांगाती दांड्याक कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात, आनी हांव तांकां वळखतां, आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोन जेजूशी एकठावले आनी आपणें जें केल्लें आनी शिकयलेलें तितलेंय तांणी ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सुरे सुवातेर एक व्हडें यात आनी मातसो विसव घेयात, कित्याक येती वेती इतलीं जाणां आसलीं की जेवंक लेगून तांकां फुरसत नासली. आनी ओड्यार चडून ते एक सुरे सुवातेर गेले. ते वेतात तें म्हूण पळोवन साबार जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सगळ्या नोकऱ्यां थावन थंय बेगीन बेगीन गेलीं आनी तांचे आदीं पावलीं. आनी ओड्यांतलो भायर सरतना जेजून पुष्कळ लोकांचो जमो देखलो आनी गवळी नासलेल्या शेडया परी आसलीं देखून तांचे ताका चुचुरे दिसले आनी साबार वस्तू तो तांकां शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन देवाक कितें मानता तें आमकां कळीत जाता. एकामेकाक बरें करता तें देवाक मानता. वडिलांचें आयकता तें देवाक मानता. वडिलांक खालती रावता तें देवाक मानता. आनी शेकी देवाची खोशी पाळटा तें देवाक मानता. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या सांगेत्या बरी विसव घेवंक वेतालो, पूण त्या जाग्यार तांणी खूब लोकांचो जमो देखलो. तांचे लोकांची ताका चुचुरे दिसले आनी तो तांकां शिकोवन दिवंक लागलो. आपणाक जाय तें करूंक ना, यारांक जाय तें ताणें केलें. तेच भाशेन आमी एकामेकाची गरज पारकुया, एकामेकाक आदार दिवया आनी देवाक मानता तें सदांच करुया. अशें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रितुमीन दिला, मनशा वावरान केला. तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक, सासना सासनांक,
सासनां देवाक सोय सोय सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोजनारा उदारपणान दाक्षरो भेटोयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सोय सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्यवंत रक्षांचो उगडास करून इंदेनी आमी तुका समर्पितांव. ती तूं दयाळायेन मानून घे आनी थीर बाबार्थान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय गोठाय दी. ह्या आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. गोन्सालो गार्सिया, पॉल मिकी आनी सांगाती तुज्या रोख साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट कोत्ताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaso kutpor gotunya Somya Jesu Tuce moron Ami somoromatau Tuce punor Jibon pon Ami purgotau तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओत्रेकताव तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओत्रेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरगुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोनदुता भाग्यवन गोन्सालो गार्सिया पॉल मिकी आनी सांगाती आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुदमुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे
मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सुरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू सोबे आमी एक, आमी सोगलीं एक. आत्म्या वरवीं आमी एक, आमी सोगलीं एक. बापा मुखार आमी एक, आमी सोगलीं एक, आमी सोगलीं एक. जेजू आमचो व्हडलो भाव, आमी सोगलीं एक. ताचो बापूय आमचो बाप, आमी सोगलीं एक. ताचो आत्मो आमचो प्राण, आमी सोगलीं एक, आमी सोगलीं एक. सोड पदवीदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओतमी कोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थोन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. चड बलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, खुर्साच्या गुटाची जानवाय तुज्या रोख साक्षा उदेशी विचित्र तोरेन तुवें उगडापी केली आनी खुर्सात जेजूक भेटयलेल्या योजनाची घोटाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिल्याय. हे घोटायेन विस्वाशीपणी ताचो फाटलाव करूंक आनी पवित्र सोबेन सोमेस मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव खर्चूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सदवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सद पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Arga tuka somia, arga tuka donia, arga tuka atani sasnang. Tu vemakarutsului, tu somokorchak. Tu vemakaposloi, tu ci țacri korchak. Tu vemakavinsloi, sasnang sukak pauchak. Tori makafavonoi, somya makafavonoi, argatuka somia. Argatuka donia, argatuka ata ani sasnang. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां मागिवोन गोन्सालो गार्सिया, पॉल मिकी आनी सांगाती हांची खुशाल बरी पोरो वावणयता. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.